St.Estevam हो एक लांसो जुओ ह्या आमच्या गावान 70.5% जमीन शेतांनी आणि नदींनी भरलेली असा आदले आमचे पूर्वज शेतांनी बाजी पालो रोवून हो गाव हिरवो दोरूंग वावुरले तसेच काळजाण तरकारी रोवून बायला गावांनी विकताले आणि आपलो दिसपोटो सोडयताले बायला गावची कामेरिया आणि वावराडी ह्या गावान वोळींनी येताली आणि आपले काम करताली लागशिल्ले गाव ज्या पोरी मार्सेल बेतकी खांडोला गोंडाये पिळगाव ह्या गावातलो लोक सुद्धा ह्या गावात काम करूंक येतालो ह्या गावची जमीन इतल्या पिकाळ की आदले जाणटे म्हणताले की ह्या जमनीर कितें रोयल्यार ते पीक दिल्याशिवाय रावना ह्याच कारणाक लागून ह्या आमच्या गावांक इल्ल्या वेर्दे शाखेचो जुवो अशें म्हणटात पूण सवकास जशी वर्सां सरत गेली हो शेतां रोवपाचो धंदो उणो जायत गेलो कारण बायल्या कामेऱ्यांची दोर वाडोंक लागली आनी तशेंच बायल्या गांवांसान येता ते तांदूळ उण्या दोरीक मेळोंक लागले आमच्या गांवचे भुरगे शिकप करून बायल्या गांवांनी पोटाक लागून गेलेत कांय जाण भायर रावूंक गेलेत आनी हो धंदो सारकोच काबार जालो ह्या वर्सा जुयेच्या लोकांच्या तोंडाचेर एक आमुरकोच हासो दिसून येता इतली वर्सां रोयनासतना सांडलेली शेतां परतून हिरवी दिसूंक लागल्यात कारण ह्या वर्सा आमच्या गांवच्या लोकांनी ही शेतां परतून रोवन हाडपाचो निर्णय केला आमचो गांवचो पादवीगार फ्र.Eusico हाणें आमच्या गांवच्या लोकांक हुस्कायलो आनी परतून शेतां रोवपाचो हो वावर सुरू करात म्हूण आमकां उर्बा दिली हांव हांगा गांवान St.Estevam गांवान 6 वर्सां व्हरतात म्हाका आनी हे गांवांक इलियावेड अशें म्हणटा इलियावेड शाखेचे जुवें अशें खरें कित्याक हांगा जायते रोयतात कितें तशें भेंडे फामाद आनी शेतां कित्याक हांव पळयता 3/4 हो गांव शेतांनी आसा आनी आयज पासून हांव पळयता शेतां तशींच आसा तर गांव जायते गांवांनी बुडयल्यात घरां बांदल्यात तशें जावंक ना आनी शेतां पळय वेल प्लॅन आसा त्या हाजे पुर्वजांनी करून दवरल्यांनी तेन्ना हांव आयलो तेन्ना हांवें पयलीं शेतांत कांय कोण रोयना म्हाका भितर एकय दिसलें दूख कशें दिसलें इतलीं शेतां आसा कांय करिनात ते फुडें ताबार वयता ते फुडें तिंका टायम मेळप आतां ना ते दुसरो कडेन बिजनस घेतला घरच्यां कडेन जायना जालें जेन्ना ऑगस्टाचे 24 वेळ पयलेच वर्स हांव आसलो तेन्ना ते 9 वेळ पणस कातोरया म्हणून आनी ते खंय एका पुलिसा कडेन हाडून पणस आलां पुलिसां करता हांवें म्हणलें ना आमी शेतान करता घर आनी लोकांक दाखयलें खंय कांय बरें देवान बसलां तितून दर्या आसा शेतां आसा आनी म्हजे हें मागणें आसा तेंकां हुस्को हुस्को हुस्कोयतालो तेंकां एवरी इयर दर वर्सा आरे बाबा रोया रोय रोया आनी मागतालो दोन वर्सां हांव मागतालो की शेतां रोवचीं म्हज्या काळजान म्हणटा हांवूय मागतालो मिसां सुद्दां शेतान लोकांनी रोवचीं आनी कितें तो संदेश तांकां 24 तारखेर ऑगस्टाचे सन बातुल्यो म्हणाचे पोरबेच आसा पोर्णव्या आमी नेय म्हणटा त्या दिसा तांकां अदीक तेंच्या मनान घालतलो गेलीं 2 वर्सां कितें भशेन थोडे शेतकार फुडें सरले म्हणून आमी कितें करया लँड कमुनिदार आनी आमी कमुनिदार सुद्दां जायते वावरताले इगोर सुद्दां बांदपाक कुंडा दिले जायतालो आनी ते मेन आसले आतां सगळ्या गांवांनी कुंडा सारके ना आनी आमच्याय गांवांत कितें तें कांय निकाम ना फाटी उरले ते पूण आमी ह्या वर्सा एक क्लब करया आमी 2-3 वर्सां जालीं आमी म्हणत आसलें क्लब करया फार्मर्स क्लब
आनी हांव सकाळीं आमचे भाव फुडें सरले की करया म्हणून म्हणल्यार आमी इगोज हातूंत सदांच आसा. बाप साहेब सुद्दां म्हणटा हे सैमाचें राखण करूंक जाय, शेतां भाटां रोवपाक जाय, निर्मी करूंक जाय. आनी हांवें सदांच तेंको दिलो जाता त्या भाशेन लोकांक हांव हांव समुदायेन इगोजेन आयतारा लोकांक सांगीत रावलो. आनी जायते आमी कडेन तरणाट्यांनी म्हाका आदार केलो, जायत्या तरणाट्यांनी. आनी जे वांकां प्रोटीन फॉर्म आनी हे वस्तू आयडेंटिफाय करून कोणाची शेतां चडशीं शेतां कुंडलीचीं आसा, गोवा थोड्या लोकांचीं आसा म्हणजे. आनी इल्लें इल्लें बाबा फुडें गेलो आनी लोकांचो जायतो सहकार दिसलो. बरें मन कुंडलीचें बरें मन पंचायत आमच्या सांगात आसा, कुंडली आसा, लोक जायतो लोक आसा. तरी तांचीं नांवां आदल्या भाशा गोडे पुर्वजी तांचीं नांवां ना, पूण तरी आसतना तांणी आयडेंटिफाय केलां हीं आमची म्हण. आनी आमी तांकां जावं जो दुसरें कोण जाय ते आमकां बऱ्या मनाचे मनीस जे असलो हुस्को आसा तांकां रोवपाचें, शेतकाम करपाचें, जाल्यार सरकाराचे जायते स्किम्स आसा हे आमकां कशे भाशेन लाव येता. आनी आमी सुरवात घेवया अशें अशें म्हणून आमी उलोव मारीत रावले. आनी आयज आमी ह्या वावराचे सुरवात वावराक सुरवात दिल्या, आशिर्वाद घातला आमी. आनी आमी रावता फुडें घेतले आनी कितें करता कितें फोड मेळतलो मेळतलो मेळतलो. जमीन एक बँक कशी जशी बँकांत आमी गुडू घालता तशें इंट्रस्ट मेळटा, थोडो इंट्रस्ट मेळटा. म्हणजे जमनीन तूं घाल बी ते जाय ते मोदना बँक आमी कितें करता ते मनीस आयज फुडले पिळगेक एक तयारी कशी तांकां आमी बांदून दिता ताणी फुडें करचें आनी फुडले पिळगेक आमी दवरचें ताचो फायदो काडचो. आनी खरेंच हें हें इल्ले वेळ जाय ग्रीन आयलंड हांव म्हणटलो ग्रीन जावं. तसोच सरकारान आपलो तेंको आमकां दिला. ज्या परी शेतकामती केंद्र वो एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट आसा तांणी आमकां जानवायेन भरून हो वावर परतून सुरू करूंक उर्बा दाखयल्या. रुद्रेश कांबळी असिस्टंट एग्रीकल्चर ऑफिसर झोनल एग्रीकल्चर ऑफीस तिसवाडी एला फार्म. एला फार्म स्पेशली झोनल एग्रीकल्चर ऑफीस हांगासर खुबश्यो आमी मिटिंगो अरेंज करून पडीक जी शेती आसा ह्या एरियान ती शेती कल्टिवेशनच्या अंडर हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतालोच. आयज त्या प्रयत्नाक आमकां यश मेळिल्लें आसा. कम्युनिटी फार्मिंगच्या अंडर आमी आयज हांगासर प्लावींग ऑपरेशन स्टार्ट करता. ह्या ऑपरेशनाक लागून फादर जॉर्ज आमकां जायते सपोर्ट करता, तशेंच आत्मा आमचे सॅक्शन जे आसा त्या सॅक्शनचे सगळे अधिकारी आमकां सपोर्ट करता. ह्या प्रोजेक्टा खातीर बाप नॅशनल एंजल तांणी भरपूर प्रयत्न केल्ले आसा. डिपार्टमेंटाची नवीन जी स्कीम आयिल्ली आसा कम्युनिटी फार्मिंगच्या अंडर वेगवेगळे जे फॅक्टर्स आसा ते सगळे स्किमीचे पॉयंट आमी ह्या शेतकारांक दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. सबसिडी पार्ट जो आसा तो शेतकारांक मेळपाक जाय हो आमचो प्रयत्न आसतलो. कित्याक ही शेतां सादारणत 20-25 वर्सां पडीक आसा, फॅलो लँड आसा ही, ही आमी फस्ट टायम कन्वर्ट करपाक कल्टिवेशनच्या अंडर हाडपाक आमी ट्राय करता. सो जाता तो आमी सपोर्ट करतले आनी आमी ह्या सगळ्या शेतकारांक ऑल द बेस्ट म्हणटा. कित्याक फुडें तांची भरपूर आनी कामां आसा आनी तांकां सगळो सपोर्ट आमी करतले अशें सांगून हांव म्हजी तुमकां सांगता. एग्रीकल्चर टॅक्नोलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सी हांणी आमच्या गांवच्या शेतकारांक नवे पद्दतीन कशे भाशेन पीक काडूंक जाता हाची शिकवण दिली आनी आमच्या गांवच्या शेतकारांक आदार केलो. एग्रीकल्चर टॅक्नोलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सी नॉर्थ गोवा, जेका आमी आत्मा नॉर्थ गोवा म्हणटा, आनी त्याच प्रमाण आमचें झोनल विभागीय कृशी कार्यालय झोनल एग्रीकल्चर ऑफीस तिसवाडी हांच्या दोगांच्याय आमच्या सहकार्यान आयज हांगासर आमी एक स्वप्नवत असो प्रोजेक्ट जो आसा ड्रीम प्रोजेक्ट आमी ताका म्हणटा तो आयज हांगासर कार्यान्वयीत जाता. हाजी म्हाका हाजो म्हाका एक खूब मोठो आनंद आसा. हांगा आमी आयडेंटिफाय केल्ल्या प्रमाण जवळ जवळ 400 हॅक्टर सुमार एरिया हांगासर आसा ज्या एरियाचें कांयच कल्टिवेशन गेली कित्येक वर्सां जायनाशिल्लें. मे बी आमचे पुर्वज त्या वेळार कल्टिवेशन करता जायत, पूण आतां आमी पळयताले की हांगासर कल्टिवेशन खंय एक पॉकेट्सांनी बारीक बारीक जे लोक कितें भेंडे भाजी कितें लायताले तितली सोडल्यार बाकीची सगळी एरिया हांगासर फेलो आसली, सामकी वेकंट आनी कांयच कल्टिवेशन नासलें. पूण आमच्या मनान आमी थारायलें
की या एरियाचेर आमी कॉन्सन्ट्रेट करचे म्हणून आत्मा नॉर्थ आणि आमचे जेडीओ तिसवाडीचे लोक आमचे ऑफिसर्स आम्ही दोघांनी मिळून हांगासर एक सिरीज ऑफ मिटींग्स घेतल्यो फाटोफाट. म्हाका दिसता 8-10 मिटींग्स जाल्या आसतल्यो आणि म्हाका आनंद जाता की ह्या गांवचे सांतेस्तेव गांवचे लोक जे आसात ताणी आमकां इतलो बरो रिस्पॉन्स दिलो. अनअपेक्षीत असो हो रिस्पॉन्स आमकां फुडें आज हो प्रोजेक्ट जो आसा तो कार्यान्वीत करपाक आमकां एक बूस्ट कसो तांच्यांनी दिलो आनी ते फुडें सरले. हांव विसरपाक जायना हातूंत आमकां फादर जॉर्ज दंबस्कोचे आनी हांगासरले रहिवासी नॅस्टर तशेंच बाकीचे जे शेतकार हांगासर आसात तांणी बीन आमकां खूब तेंको दिलो आनी तांकांय दिसलें की ही एरिया सगळी कल्टिवेशना सकयल हाडपाक जाय आनी त्या अनुसार आमी आयच्या दिसा हो जो प्रोजेक्ट आसा ताजें कार्य सुरू केल्लें आसा. जें पयलें जें प्लावींग आसा शेत जमीन नांगरणी म्हणटा आमी ताका ती आयज सुरू केल्ली आसा. ह्या प्रोजेक्टाक आमकां डंबोस्को तर्फे फादर जॉर्ज त्याच प्रमाण आमचे जे नॉर्थ गोवा मॅकॅनिकल कल्टिवेशन म्हणून एक एन जी ओ तयार जाला तांचे हरमलकार हांच्यांनी सध्या ट्रॅक्टर दिल्या आणि आम्ही आईच्यान हे कल्टिवेशन चालू केलां. तर म्हाका दिसता हळू हळू करून अंदू जरी 10-20 हॅक्टर जरी आमी कवर केली तरी तो आमचो एक मोठो अचिव्हमेंट जातलो आणि म्हाका आशा आसा की ह्याच्या फुडें ही कंप्लीट 400 हॅक्टर एरिया ह्या 1-2 वर्सांनी आमी कवर करतले आणि आमच्या ज्या आमची जी रिक्वायरमेंट आसा हाजी भाताची ती आमची गोंयान आमकां गोंयान मेळटली. फुडें आमचे प्लॅन खूब आसा की हांगासर एक खाजन जमीन म्हटल्या नंतर चड करून हांगासर एक तरेचे बाय डिफॉल्ट ऑर्गेनीक कल्टिवेशन जाता आणि ह्या कल्टिवेशनाक फुडें आमचे जे आमचो जो तांदूळ जातलो त्या तांदुळाक खूब डिमांड येतलो कित्याक तो ऑर्गेनीक आसतलो आणि आमचो फुडलोय प्लॅन आसा की ह्या तांदुळांचें मार्केटींग करून ह्या शेतकऱ्यांक खूब अशा प्रकारचे इनकम जनरेट जातले अशा प्रकारची आमी हांगासर मनान जी योजना केल्या ताजे निश्चितूच आमकां ह्या शेतकऱ्यांच्या म्हणजे तेक्यान आमी ती फुडें व्हरतले. तशेंच आमच्या गांवच्या शेतकामत्यांनी ह्या वावराक आपलो तेंको दिवंक फार्मर्स क्लब हो एक संस्था घडून हाडल्या. Hi, I'm Nestor Angel from this village of St.Estevam. A few months back we had decided to plow all our fields. Our land is lying fallow for the past 25-30 years. And then when land lies fallow, it comes under the this of the builders that it can be used for non-cultivation purposes like building buildings and whatever. And if you look at our plans of the village past, they have decided to make 20-25 meter roads in our village. For what? I don't know. Maybe they have got some other plans besides. So anyway, we have decided by getting together a group of people from our village and taking the assistant from ATMA, which is the central government, this as well as the Department of Agriculture and NABARD also, we have decided to start community farming in this village where we have collected all the villages of the community and we are trying to grow paddy in around 5 lakh square meters of land. We are targeting 5 lakh square meters this year. Maybe next year we will increase, but minimum of 5 lakh meters we are trying to target this year with the assistance of Father George, who is a service provider who does mechanical transplantation of paddy, which makes it easier using less people. So we are taking it forward and seeing how it works out, and hopefully it will be a success, and we plan to take this to the other villages of Goa. Father George Quadros ho ek Salesian padri tane aplo tenko diun mashina vurvi हो वावर खूप सोपो केला. आय एम फादर जॉर्ज फ्रॉम डॉनबास्को लोटलिंग सोसायटी. आय पायनियर दिस आयडिया ऑफ मेकॅनिकल ट्रान्सप्लांटेशन इन गोवा. ऑल्दो इट वॉज डन अर्लियर बट इट डीड नॉट कंटिन्यू फॉर सम रिझन अन अदर. सो दिस टाईम आय ट्राय टू डू इट टू मेक शुअर दॅट इट इज फिजिबल इन गोवा अँड नाव वी हॅव हॅड 2 years ऑफ एक्सपिरियन्स अँड थिंग्स आर रिली टेकिंग शेप. Together with the government of Goa,
Department of Agriculture, Atma, and several others, we made this happen in Goa. And today we are seeing huge tracts of land, fallow land, coming under mechanical transplantation. And particularly in this island, where the youngsters, the little middle-aged generation all have come together and said, we've got to get back to agriculture. And therefore we have also, Don Bosco has taken up it as a challenge, because to do vast tracts of this, and especially Khazan land, it's a challenge. And we said we will do it. And with the support of everybody, I think we will do it. And you can be sure within 3 months down the line from now, this will be a model village where maybe 70% of the agriculture paddy fields are back to their normal state. And if they take it forward, next year it will be 100%. And they are having a farmers club now of all the families who have fields who have come together. They can do wonders in this land. And it can be a role model for the rest of Goa. And I think many others will follow suit. Okay, and this will go down in the history of Goa. आणि तोशींच आमच्या गावची काय तरणाटी एकटाय जाऊन हो वावर परतून सुरू करून दीस रात शेतान काम करून हो गाव परतून हिरवो करून फुडें सरल्यांत. हांव स्विझर फर्नांडीस आनी हांव ह्या गांवचे तरणाटे. आमची जाणटी जायते पण आमकां सांगतालीं ह्या गांवांत आदी लोक शेतांत वयतालो आनी सगळो लोक आमचे पुर्वज शेतकाम तयारले म्हणून. पण आमी आमच्या भुरग्यांपणा सावन आमी केन्नाच हो गांव ह्या गांवांत शेतांत वयतली केन्नाच आमी पळोवंक ना. पूण जेन्ना ह्या वर्सा आमकां आमच्या पादरीकारान सांगलें ह्या गांवांत आमी कितें तरी करूंक जाय, आमचो गांव आमकां सांबाळूंक जाय आनी ह्या खातीर आमकां कितें तरी करूंक पडटलें म्हणून आमकां ह्या आमच्या तरणाट्यांक ताणें उचकायलीं. आनी हो वारो आमी फुडें वतली म्हणून आमी एक डिसिजन घेतलें. आमच्या गांवच्या बऱ्याबरच्या थोड्या जाणांनी डुडुशान नॅस्टरान आमकां सांगलें आनी आमकां आपलो आदार मारलो. पूण आमी सगळीं एकठांय जावन तांकां आमी आमचो आदार दिवन हें काम फुडें व्हरपाक फार्मिंगाचें आनी हो गांव आमचो सांबाळपाक आमी आतां फुडें सरला. तशेंच आमच्या गांवची जबाबदाऱ्यांनी खूब वावर केला आनी ह्या वर्सा आमी हें आमचें काम करतल्यो आनी फुडें घडये आमकोडेन रातीन बसून जायना जाल्यार मॅकॅनिकल फार्मींग करून तरी हें काम फुडें व्हरतलें म्हणून आमी रावता. तशींच आमची आदली शेतकाम ती जी वर्सां पयलीं शेतां रोयताली ती आतां परतून उर्बेन भरल्यात आनी ही शेतां रोवंक तांणी आपलो तेंको दिला. हांव मारिया मंतेरो ह्या गांवची. आमचें शेत आसा ह्या गांवांत. आमी जायतो तेम जालो ही शेतां आमची पडोंक आसली. आमकां रोवपाक उमेद आसली पूण मनीस मेळनासले. हो मनीस मेळल्यारूय बी रोवंक मारूंक पडटालें पूण आमी तशीच सोडून दिली. ह्या गांवच्या पादिकारान आनी सगळ्या आमच्या लोकांनी एकठांय फुडें सरोन आमकां म्हणलें आमी ह्या पाट आमच्या शेतां रोवया. आमचो गांव इल्ल्या वेळदी आसा तो परत आमी इल्ल्या वेळदी करूंक वावरुया. ह्या मनान आमी सगळीं एकठांय फुडें सरोन आमी आतां शेतां आमची रोवंक हें पावल फुडें घातलें. हांव बेला भुतेलो ह्या गांवची शेतकार. आमची जायतीं वर्सां जालीं शेतां पळोवंक आसलीं आनी तशींच आमची उमेद आसली हीं तर शेतां आमी हीं सांगीत जाल्यार केन्नाय नाल्यार केन्नाय गोवोरमेंट आपलो अकावंट घेतलो म्हणून आनी आमकां चिंतूंकूच पडटलें आमी आतां हें कितें करया कोण फुडें फुडाकार घेतलो. आमकांय जाय न्ही शेतां रोवन आमचें उदारपसण करपाक. तेन्ना फादरानूय चिंतलें फादर युसी फ्रेरा हो आमचो पादिकार ह्या गांवचो. तेणें जायतें फोकस घेवन तेणें अवेरनस दिलें लोकांकूय उस्कान लोकूय उमेदीर येयलो आनी लोकांची उमेद पळोवन तरणाटीं गांवकार आमची गांवची तरणाटीं एकठांय सरोन आमी सगळीं एकठांय जावन एकाच मनान आमी मुखार सरोन आतां हें शेतां रोवपाक आमी फुडें सरल्या. तर आमी सगळीं एकाच मनान देवाच्या आशिर्वादान बरो पावस मेळ पडला पुरो आनी सगळ्यांक बरी पिकावळ जाल्या पुरो म्हूण आमची हे सगळीं मागणी. आमच्या गांवची विलेज पंचायत आनी सरपंच हांणी आपलो सहकार दाखयला आनी आमकां ह्या कामान खूब आदार केला. हांव एक ह्या गांवचें सरपंच ज्वानिता डिकोस्टा. तर
हंगासर एकच आमची एम आशिल्ली ती एक आमची शेतां अशींच पाड आसली इतलीं वर्सां जालीं आनी आमचो फादर जायतीं वर्सां जालीं तो उस्कायतालो आमच्या गांवच्या लोकांक की शेतां सगळीं पाड जालीं आसात ताचें कितें तरी उत्पन्न करचें तुमच्या गांवच्या फायद्याक आनी आमच्या फुडले पिणगेक आमी कितें तरी सांबाळून दवरचें म्हूण एक अशें आमच्या एक आवंडो आशिल्लो तर हो आमडो आवंडो आमी पुरो करतलो जाल्यार आमकां जायती आडकोळ्यो आसल्यो तर ह्या आडकोळी फुडें आमकां आमची कोमनिदाद जावं आमचें टॅनंट एसोसिएशन पंचायत आमी सगळीं एकठांय जावन आनी फुडागत घेवन हो वावर आमी फुडें व्हरपाक येवचिलें तशेंच आमचे तरणाटे ह्या गांवचे आनी आमचे दोग जाण गांव भाव नॅस्टर रांजेल आनी सिलेंडर आफोन्सो आनी खूब तोकोस घेवन हो वावर फुडें व्हरपाक जायतो आदार केलो आनी तशेंच आमी रावता जायते आमचे आडकोळ्यो आसा त्यो पयस कोतेल्यात म्हणून आनी आमचे गांव भाव खंयसरी चुकल्यात आमी वावर कोताना घडये चुकी जाल्या आसलेल्यो तर चुकी आमी मापून एकामेकाक सजमून घेवन फुडें वेतले म्हूण बरो भाशेन रावतात आनी कोमनीदाद जे जुवा हांणी आपलो तेंको सदांच आमकां दिला आनी ह्या वावराचेर ते खूब खुशाल आसात आनी रोखडोच हो गांव परतून आदले भाशेन हिरवो दिसतलो म्हूण आवडेतात हांव एटोनी कोमनीदाद जे जुवा आनी म्हजें नांव आयवर फेरेरा पयल्या सुवातेर कोमनीदाद दे जुवा हो दुसऱ्या भाशेन आमच्या लोकल लँग्वेजीन कोंकणीन गांवकारी म्हणटात ताका आनी हे गांवकारी आमचे खूब शेकड्याचे शेकडे पयले सावन जावन येयल्ले जेन्ना मनीस शेतां रोवपाक सुरू केले तेन्ना सुटे ही आमचो एक गांवकारीपण गोंयांत सुरू जाले आनी हे खूब वर्सां आमचे चलत येयले आनी पुर्तुगेजान पासून तांकां कांय करूंक ना वयल्यान ते बरें एनहान्स केलें मागीर सो कॉल्ड लिबरेशन म्हणटात आमी 1961 जालें म्हणटच एक टॅनन्सी कायदो येयलो आनी त्या कायद्यान ही कोमनी जाती शेतां पळय तेणी टॅनन्सी एक्टान एग्रीकल्चरल एक्ट काडलें तेणी आनी तें बरें भाशेन जावपाचें तें सगळें परतें जालें आनी पाड जायत गेलें आनी तेन्ना सुट्या ह्यो सगल्यो आमच्यो गांवकारी वो कोमनी जाती आसता त्यो सगल्यो फायनान्शियली बँकक्राफ्ट जाल्यो चडश्यो आनी हो आमचो हितून परंपरा आनी ही सगळीं कल्चर आसलें आमचें तें सगळें नश्ट जावन गेलें आनी ह्या कोमनीदादीचे शेतांचेर एनक्रोचमेंट जालो एनक्रोचमेंट जावन तेजेर बिल्डिंगां काडलीं लँड कन्वर्जन जालें आनी हें सगळें पाड जालें आनी हीं शेतां आमी कोमनीदाद ऑक्शनाक घालताले स वर्सांनी तें बंद जालें आनी बंद जातच लोकांक तें परवडनाय जालें कित्याक तेजो लेबर कॉस्ट आनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन तेका सुबेज लागतालें आनी तेका इनकम कांय नासलो आनी ती सोडून घातली पूण आमच्या ह्या गांवकारांक जुयेच्या खूब मनान आशा आसली की हें आमच्या जुयांक एक हिरवें जुयें म्हणटा आनी इल्ल्या वेळ म्हणटा पुर्तुगेजीन तें परत हाडपाक कित्याक शेतां आतां आमची हाजना येद्या व्हडलीं आसा कोण रोयना थोडींच भोव थोडींच रोयता आतां तें रिवायव करपाक आमचे थोडे गांवचे भाव गांवकार फुडें सरले आनी तेणी हो इनिशिएटीव एक बरो घेतला आनी म्हाका ही काळजांतान खुशालकाय जाता की आमची एक रिवायव कशी जातली म्हणून एटलिस्ट आमचें एक हिरवें जुयें दिसतलें कशें आनी हें आमचें सुरू जालें म्हणटच आमचे फाटली पिणगी येता तेंकांय एक शिकप मेळटलें आनी त्या भाशेन आमचें जुयें आदलें आसलें तें आतांय तशेंच आसा आनी तेंकांय हें शिक्षण मेळून तेणी आमचें कार्य फुडें व्हरपाक तेंकां एक संदी मेळटली पळोवपाक हें हांव काळजांतान देव बरें म्हणटा आमच्या पॅरीश प्रिस्ताक फादर युजिको आनी आमचो फादर विजितासांव मोंतेरो प्रेजिडंट आसा आमचो कोमनीदादीचो एट प्रेजंट तेकाय देव बरें करूं म्हणटा तोय जायतो वावुरलो लोकांक फुडें काडून आनी चडान चड म्हणल्यार आमचो फादर सुर्गेस्त फादर भिस्मा तोय खुबूच वावुरलो आनी तेजी एक आशा आसली हें आमचें जुयें हिरवें धरपाक आनी हांव फादर जॉजाकूय देव बरें करूं म्हणटा काळजांतान आनी आमचे भाव आसा गांवकार जायते तेंकांय सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा तेणी हें आमचें कार्य इनिशिएटीव फुडें घेतली शेतां रोवपाक आनी तेंकां तेंचेर देवान खूब आशिर्वाद घालूंक हांव मागतां
शेतांनी भुरगीं तरणाटीं जाणटीं काम करता तें पळोवन गांवच्या लोकांची उर्बा तर वाडलीच. पूण जायत्या जाणांनी सांगून आसतना आपलेच खुशेन काम करतल्यांक खावंक आनी पियोंक हाडले. एक दीस सेलजीत पातोयो आनी पुडे घेवन येताले जाल्यार दुसऱ्या दिसा रेनिता चाव आनी सँडविची घेवन येताले. हे भाशेन तांणी तांच्या पोटाची भूक मारली आनी तांकां खुशालूय केली. आमच्यांनी करूंक जातालें तितलेंय आमी केलां आनी करीत आसा. उरलेलें सगळें देवाच्या हातान. देवान आमकां ह्या वर्सा बरो पावस दिवंक आमी मागता. आनी आमी आमची शेतां रोयल्या हीच देख दुसऱ्या गांवांनी घेवन आपल्या जमनीचो उपयोग करून बरी पिकावळ हाडूंक वावरूंक आमचो आवडी.